सर एक झेडपी इलेक्शनाचेर मिटींग जाली, कितें डिस्कस जालें सर, कशें कितें कॅन्डिडेट्स फायनल जालें? भारतीय जनता पार्टीची एक प्रक्रिया ही सिस्टम आसा, त्या सिस्टमींतलो भाग पयलो नॉर्थ गोवाच्या संदर्भान पूर्ण दिवस आमी मतदारसंघाचे प्रमुख जे आसात कार्यकर्ते तांचे कडेन मिटींग आपयली, प्रत्येकाक अर्द वर एक वर, आनी तांचे ते बसून तांची इच्छूक कोण आसात तांची नांवां, त्याच बरोबर ताचो कार्याचो अनुभव, ताच्या पक्षा बरोबरचे तांचे संबंध, ताजे बाकीचे सगळे गजाल्यो, विनिंग कॅपेसिटी, आमदारांचे म्हणणे आनी ताचे कार्यकर्त्याचे म्हणणे सगळें आयकून घेवन आमी सगळ्यांची ताची लिस्ट म्हणजे ते म्हणजे कमिटी कडेन धाडटा. तशेंच मागीर दुसऱ्या दिसा दक्षिण गोंयचे जे आसा ते दक्षिण गोंयच्या हातून तीच प्रक्रिया सगळी सुरू केली आनी ती सक्सेसफुली तेजी नांवां आसा ती घेतली. ताजे नंतर आज आशिल्ली ती आमचे इलेक्शन जी समिती आसा, कमिटी आसा, त्या सगळ्या कमिटीची आयज व्हडली बसका जाली. ती बसका जवळ जवळ तीन वरां 3.5 वरां ती चल्ली आनी तातूंत भितर संभावीत डिस्कशन जें आसा त्या जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाच्या संदर्भात तें चालीक लायलें आनी परत त्या हातूंत भितर डिस्कशन आसा. ताजी दुसरो रावंड आतां रोखडोच मागीर परत जावपाचो आसा आनी तातूंत मागीर सगळ्यो गोश्टी मागीर फायनल जातल्यो. फायनल जाल्या नंतर पत्रकार परिशद घेवन खंयचे मतदारसंघांतलो सगळे कॅन्डिडेट कशें आसा ते सगळे विचार करून आमी तुमचे फुडें मांडटले. फायनल खंयचे खंयचे दितले जाल्यार तशें आमचे 50 मतदारसंघातले सगळे ज्या ज्या नांवाचे चाचपणी ताका म्हणटात सर्वे, तातूंतलो ताचो हें फिडबॅक, हे सगळ्यो गजाली आसा त्यो अजुनूय येवपाच्यो आसा आनी म्हणून फायनल लिस्ट अजून कांयच जावना. केन्ना मेरेन जातले सर कॅन्डिडेट? कदाचित फुडले 4-5 दिवसां भितर हे सगळ्यो प्रक्रिया चालीक लागतल्यो. सो नेक्स्ट वीक म्हणटा तुमी अनाउन्स करू शकता? हय, नेक्स्ट वीक म्हळ्यार आमी अनाउन्स करता. 18 वुमन सीट्स आसा, सो तेंचेर तुमी कशें हें करतले? सगळी म्हणजे जी पारदर्शक ट्रान्सपरंट पद्दती आसा तीच आमी एप्लाय केल्ली आसा आनी त्या अकॉर्डिंगली त्या हातूंत भितर सगळ्यां कडेन जिखून हाडपाची क्षमता, मागीर तातूंत भितर आमदार, तातूंत भितर तांचो लोकसंपर्क, तातूंत भितर तांचे कार्यपद्दती, तातूंत भितर सगळे हे सगळे विशय आसा ते सगळे एकठांय घेवन 36 गुण एकठांय करून आमी ते डिक्लेअर करतले. आनी म्हणजे ही समिती बसले त्या समितीन सगळेच मेंबर आशिल्ले, मुख्यमंत्री आशिल्ले, तशेंच MP सदानंद नावडे, बाकीचे सगळे विश्वजीत राणे, मागीर आमचे मोहीन आसतले, मागीर नरेंद्र सावयकर, दत्ता खोलकर, संजू देसाय, हे सगळे म्हणजे सगळीं नांवां, दोगी आमचे जनरल सेक्रेटरी, अशें सगळे कडेन सगळे बसून प्रत्येकाचेर सगळे विशय भौगोलीक मागीर थंयची सगळी परिस्थिती सगळी घेवन ताजेर विचार कितली एरिया अशी उरला ना जी ज्या हातून भितर बसपाक जाय ती बायलांचे प्रमाण बीन व्यवस्थित आमी कितली एरिया कितले अजून कॅन्डिडेट उरला अशें सिलेक्ट करता? एखादे चर्चा करपाचे एक 7-8 मतदारसंघाचे उरल्या, एक 4-5 सावथाक आनी एक 4 हाजे कडेन, मागीर टोटल 12 आनी एक 2-4 इंडिपेंडंट किंवा कितें करपाचें आसा, कशें आसा, कितें स्ट्रॅटेजी आसा, त्या दृश्टींतल्यान पक्ष निर्णय घेतलो, सगळे मेळून मिश्र निर्णय. बायलां खातीर खूब ते आसात न्ही तातूंत तुमचे नाराज जाल्ले किंवा ते इच्छूक आशिल्ले? पक्षाची एक भुमिका आसा की एक कार्यकर्त्यां मदीं वाव दिवचो आनी त्याच बरोबर कार्याक म्हणजे इतल्या वर्सां काम करता तांकांय पोच पावती दिवची, हेंय बीन आसा. आनी म्हणून जवळ जवळ 80% कॅन्डिडेट जे आसा ते नवीन आसतले, ते पयलीं म्हणिल्ले ते आतांय मी म्हणटात, जेणे करून उमेद येवपाक जाय कार्यकर्त्यांक. आनी जुने जे खूब बरे बी आसात, म्हणजे ज्यांच्यांनी खूब बरें काम केल्लें आसा, लोकांचो संपर्क आसा, लोकांच्या काळजान आसा, अशेंय बी आसा. म्हणजे सगळ्यांक मिळून हें करून म्हणजे अशें कितें ना डॉमिनेट करून हेंच जावंक जाय तें
सगळे लोकशाही पद्धतीन व्यवस्थितपणे जाता. इच्छुक आशिल्लेच नाराज जाले ना तुमचे आसतलेच न्ही, कारण भारतीय जनता पार्टी असो आसा प्रत्येक जण भारतीय जनता पार्टीची तिकीट सोदता. हातूनच तुम्ही विचार करात न्ही की तो इच्छुक आसतलो, मेळूं ना जाल्यार कदाचित तो नाराज जाता. ते साहजिकच आसा. पण ते पार्टी कडेन खंय तरी पयस वतले किंवा ते खंय तरी प्रतारणा करतले असले हातूंतले कार्यकर्ते न्ही, म्हणून ते आतां बांदून आसा. आज माननीय नरेंद्र मोदीजीच्या फुडारपणा खाल बिहाराक जो निर्णय लागिल्लो आसा तो तर सगळ्यांच्या दोळ्यान भितर अंजन घालपा सारकोच आसता. कारण सगळे जर आमी जर एक जावनात फक्त आपलेच बरें जावपाक जाय अशेंच जर चिंतलें जाल्यार मागीर देशाचें राष्ट्राचें ते कोण विचार करतलो. सो ह्या सगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान पार्टी ही राष्ट्रवादाच्या भुमिके कडेन आसा. एका निश्चित अशें ध्येयान पार्टी फुडें वचत आसा. आनी ज्या ज्या मनशाक खंय तरी अशें दिसता कार्यकर्त्याक और त्या हाका सो कॉल्ड इच्छुक उमेदवार की ह्या राष्ट्रा खातीर आनी देशा खातीर आनी माननीय नरेंद्र मोदी खातीर हाचे खातीर आसा, तो साहजिकच सगळे हातून पॉझिटिव्हली तो फुडें वतलो. हें तर आसा. Like people call the ZP election as the semi-final. So how? See, for us, every election is a final. There is no any semi-final as such. You can't quote Jilla Panchayat election is a semi-final and then later on this municipality will be the next semi-final and assembly election will be the final. No. For us, every election means a lot. So how much seat BJP is expecting? See, definitely we will try to acquire as much all 50. I would say all 50. Why I should say 49? ऑपोजिशन सुद्धा ते आता एकटा येयले, सो तेंचेर तुमचो भुरगो घातलो. ऑपोजिशन तुम्ही बिहाराकी सगळे एकठांय आयले, कितें जालें? आतां वयर काडले म्हणून जायना. सो कांय इफेक्ट पडना. आनी भायल्यान सगळ्यांनी जर दाखयले आनी भितरल्यांनी कितें सगळ्यांक तुमकां खबर आसा. भारतीय जनता पार्टी परत एकदां सांगता, प्रत्येकाच्या मनान ज्या पार्टीचे ध्येय भारताक विश्वगुरू करपाचें आसा थंय त्या हातून भितर कोण लोकय इतले पिशे ना की हे आयज एक कडेन फाल्यां त्या कडेन जां आसा ते करतले तशें करतले, तशें ना. आमी मुख्य म्हणल्यार ज्या त्या कॅन्डिडेट आसतले आनी भारतीय जनता पार्टीच्या आतां पर्यंत केल्लीं कामां आसतलीं त्याच्या आदाराचेर विकासाचेर आमी आतां फुडें वचत आसा. आनी हें प्रूव केल्लें आसा पार्टी. ते प्रूव केलां म्हणूनच तर ह्या पार्टी कडेन सगळेच येवपाक सोदता न्ही. तो मागीर त्या वटेन आशिल्लो सुद्दां म्हणटा की आपूण ह्या वटेन येता, मागीर ताका नांव कितेंय दिवं. आपूण विकासा खातीर मतदारसंघाच्या विकासा खातीर आयलो आनी कित्याक लागलो तें नांव कितेंय दिवं. पण ताकाय बीन खंय दिसता की जर डिलिव्हरी जर करतले जाल्यार एकमेव पार्टी करतली भारतीय जनता पार्टी. सो ते ऑपोजिशन युनायटेड येयला जाल्यार तुमकां कांय इफेक्ट पडचो ना? नाच. आमचें संघटनात्मक कार्य आसा, कामां केल्ल्याची पावती आसा, लोकां कडेन सगळे स्तरा कडेन पर्यंत कामां गेल्लीं आसा. हे सगळ्यो गजाली लोकांची खबर आसा न्ही. कोणे दिलें मदीं कोण सगळे लोकांक परत एकदां मायंड परत आसा तें मातशें रिफ्रेश करचें पडटलें, तितलेंच. म्हणजे हो सुद्दां विशय तितलो आसा की काँग्रेसीन ह्या देशाचें कशें पाड घातलें तें परत एकदां सांगता. म्हणजे ज्या वेळाचेर अटल बिहारी वाजपेयीन त्या वेळा वयल्यान याद करून दिता की जे गजाली बऱ्यो सुरू केल्ल्यो. म्हाका याद जाता स्वप्नील स्वर्णीम चतुर्भुज परियोजना म्हणून गोल्डन कॉर्डिनेटर म्हणून रोड्स इंटर कनेक्शन सगळे हायवेज, ती योजना ज्या वेळाचेर युपीए गव्हर्नमेंट आयली ती पयली बंद केली. विचार करा हाजेर. आनी मागीर तेन्ना मागीर परत जेन्ना माननीय नरेंद्र मोदीजींचें सरकार आयलें 2014 तेन्ना मागीर ताचो प्रवास सुरू जाला आनी सगळे इंटर रोड आसले स्टार्ट जाले. म्हणजे योजना बंद करपा खातीर सुद्दां पाडेपण करपाचें पळय जें आसा तें जाल्लें न्ही. तर कोणा खातीर आशिल्लें तर तें थंय फक्त त्या रस्त्या वयल्यान फक्त बीजेपी वालेच वतले, काँग्रेसी वाले वचचे ना आनी न्यूट्रल मनीस वचचे ना, वतले आशिल्ले. ती उदरगत न्ही. ह्या पार्टीच्या खंयच्याच सरकारान भितर खंयच्याच राज्यान भितर हें म्हजें आनी हें तुजें करूंकूच ना. त्या रस्त्याचेर सगळेच वता. काणकोणाय बीन जो बरो रस्तो जाला थंय सगळे वता. आतां मदीं आयज एक मेंटेलिटी जाल्या मदीं मातशे खूब त्रास जातात त्रास भोगल्यात लोकांनी, कांयच म्हणना. पण जेन्ना ते सुंदर जाले पळय न्ही तेन्ना ताचो इफेक्ट कळटा. तिसरे पुलाक लागून बोवाळ मारपी आसात न्ही. तिसरो पूल नाका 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 म्हणपी कितलो व्हडलो हेवो केलो, पण त्या तिसरे पुला वयल्यान हेच लोक वता.
हाज्या पयलीं म्हजे भुरगेपणांत आमचे युवा अवस्थेन कोंकण रेल्वे नाकाय म्हणपी आसा तेय कोंकण रेल्वेन बसून वता when you talk about ZP elections especially तुम्ही म्हणटा पळय तशें सो थोड्यांनी ऑलरेडी तुमच्याच कॅन्डिडेट्स अनाउन्स बा केलेले आसा तुम्ही फाटल्या दिसांनी म्हटलेले आसा की पार्टी सांगता पळय ते फायनल कितें आसा थोड्यांनी अनाउन्स केले आमी जेन्ना चर्चा करतात तेन्ना चर्चेन भितर एखादे वेळ एकच जेन्ना पळय कॅन्डिडेट येवन बसली समजा जाल्लो आसा तेन्ना केन्नाय पार्टीच्या हाज्या भायर केन्ना कोणी चक्क करून नांव जर घेतलें हाजी शक्यता आसा पण फुडें तो म्हणटा की पार्टी डिसायड करतली कळ्ळें न्ही ताणें म्हटलां की आतां हांव जाल्यार म्हजे कडेन हांवें तो व्हिडियो 2-3दा पळयला म्हणजे ते फुडें म्हटलां पार्टीचे शिस्त पण तेंय ते म्हणटात पळय न्ही तशेंय जातलें अशेंय बीन ना तें तुमकां मागीर कळटलें जातलें काय ना तें म्हणजे पार्टीच डिसायड करतली हें ठामपणे आयज हांव तुमचे फुड्यान सांगूंक शकता फाटल्या दिसांनी तुमकां काँग्रेसीन हांगा बूक हाडून दिलो नेहरूचो तो वाचला बीन तुमच्यांनी पयला बीन कसो कितें तो विशय खंय वचपाचो न्ही ती असली पळय ती म्हणजे आमचें दार ओपन आसा म्हणून प्रत्येक जाण हांगा येवपाक सोदता तो नेहरूचो बूक वाचा आनी आमकांय भितर घेयात अशें म्हणटे तांचें म्हणणें आसा ते उरल्या पळय न्ही ते अजुनूय दारां नॉक करीत आसा येवपाक वचता न्ही म्हणजे ते बुकाचें निमित्त आशिल्लें तांचें येवपाक ते मेसेज दिवपाक आयिल्ले एक्चुअली खरें की आमी बीन तयार आसा आमी बीन तयार आसा तशें पण म्हजे कडेन तांच्यांनी तशें ऑफिशियली किंवा हातूंत भितर कांय तसलें हें करूं ना कळ्ळें न्ही पण एक गजाल आसा की बिहाराक जाल्लो रिजल्ट कळ्ळें न्ही आनी तातूंत भितर येदे व्हडले तांच्यांनी हायप करून सगळे एकठांय येवन जवळ तुमी म्हणटा तशें महागठबंधन करून तांचे पळय जेन्ना सत आयले तर काही कोणा तरी कार्यकर्त्यांनी तांकां स लाडूय दिले व्हरून तुमचे हय कारण तांणी बूक दिलो धाडून आमकां आमच्या भितर येता म्हणून म्हणटा की येयात जाल्यार घेयात लाडू म्हणून खायात म्हणून ते दिले तशें आसा जोग अपार्ट ही फकाणां जाली ही भुरगेपणां जाली खूब राजकीय हाजे मळ्याचे भितर दीज इज कॉल्ड लायक हें कितें म्हणटात तें लोकां खातीर कितें तरी करपाक जाय न्ही ताजेर आवाज उठयला जाय जाल्यार आनी मागीर फुडें वचप लोकां खातीर सर पुजा नायक केस आसा तातूंत सर एक मिनिस्टराचें नांव तरी पार्टीचेर जातलो कसो दिसता तुमकां म्हाका ताजेर कांयच उलोवपाचें ना कारण पुलीस जेन्ना ताजेर तपास करीत आसा आनी तें सरकाराच्या हातीन आसा तर सरकार ताजेर योग्य ती तुमकां उत्तर दितलें